पळय हॉटेलां बंद पळय आसा आनी चालू आसा ते खंयच्यान हाडटात तें खबर ना, पूण बंद आसा तांकां मेळना म्हणून बंद आसा अशें म्हूण काल एक हॉटेलाचो म्हाका ओनर सांगतालो अशें आसा की आपल्या सिलिंडर मेळना, बाकीचे हॉटेल जर चालू आसा तेकाय मेळपाक जाय न्ही अशें म्हणटा हांव. अरे कोणाचें लोक हांव मागता आमच्या सिव्हील सप्लाय डिपार्टमेंटा कडेन हाचेर मातशें लक्ष घालचें की मेळटा जाल्यार सगळ्यांक मेळचें, सगळीं हॉटेलां चालू उरचीं. 2-3 हॉटेलां चालू आसा, 2 हॉटेलां बंद आसा अशें जायना न्ही. मोस्टली गोंयकारांची बंद आसा आनी बाकीची सगळी चालू आसा अशें दिसता. हय गोंयकारांची बंद आसा कळ्ळें न्ही. सगळीं तशें आसा, सगळीं वचत थंय. पळय आतां हांव गेलो काल हांव उडपी हॉटेलांत गेलो पावराजा कडेन, तेचे फुडें चालू आसा, ताणें रेट बीट वाडोवना. बाकीची गोंयकारांची हॉटेलां आसा ती सगळीं बंद आसा कळ्ळें. अशी परिस्थिती आसा त्या आतां आमच्या केप्यां पसून एक हॉटेल 2 हॉटेल चालू आसा, तांकां सिलिंडर मेळटा, तांकांय मेळपाक जाय न्ही. हांव म्हणना की तेंची हॉटेलां चालू आसा ती आसूं दी, आसपाक जाय, कशें तरी आसपाक जाय, लोकांक च्या पिवपाक मेळपाक जाय, पूण बंद आसा तेंची चालू आसपाक जाय अशें म्हणटा, तांकांय सिलिंडर मेळपाक जाय कळ्ळें. इतलें म्हाजी मागणी आसा सरकारा कडेन, हाचेर लक्ष घालचें.